जय हिंद जय भारत. नमस्कार गोंयकारां. हांव अखिल भारतीय परिवार पार्टीचो संदीप नायक. आमी आयल्या हरवळ्या. हरवळ्या हे हिस्ट्रीन नांव नोंद आसा जे देवस्थानाचे पवित्र स्थान. त्या जाग्यार ही कॉलनी येता दिनकर नगर. त्या दिनकर नगर कॉलनींतल्यान एक सोकपिटाचें उदक मेन पायपलायनीक वॉटर पायपलायन हांगा येवन सांठवलेलें आसा. तें हांव तुमकां एक तेजेर नजर घालता. उदकाची पायपलायन आसा भितून आनी पूर्ण पाणी सोकपिटाचेर सजवलेलें आसा भितून. ही कॉन्स्टिट्युएन्सी येता चीफ मिनिस्टराक. ह्या चीफ मिनिस्टराचो हांगासर मोठो रोल आनी आमदारूय म्हणून मोठो रोल. त्या जाग्यार आयज पळोवपाक गेले जाल्यार सगळी घाण, ही घाण उदकाच्या पायपलायन पियाता आमी उदक, त्या लायनीक साचलेली आसा घाण. तितून प्लास्टीक म्हणनाका, सोकपिटाचें उदक म्हणनाका, आनी आमचे लोक ह्या पायपलायनीतलें उदक पियेतात. कितें परिस्थिती पळयात. म्हणजे आमचो हेल्थ कसो सारको उरतलो. हे जे चल्लां हांगासर सगळ्यो गोश्टी, हे जे कॉम्प्लेक्स आसा साळुंके, हे जे लेवलाचेर जे आयज काम हांगा चालू आसा ते सामकें दुर्दैवी, अत्यंत लोकांच्या जिवाशी खेळ चालू आसा हांगासर. मागीर हांगा जे हे पायपलायनी सोकपिटाचें उदक सोडप आनी हेजेर नजर अंदाज करप, लक्ष घालप ना जाल्यार हे लोकांक कितलें हानिकारक हे प्रत्येक आमच्या गोंयकारांक खबर आसा. परिस्थिती इतली बेकार जाल्लेली आसा. पळोवपाक गेले जाल्यार खंयचेच कन्सर्न ऑथॉरिटी हेजेर लक्ष ना आनी लोकांक अशें सोकपिटाचें उदक त्या पायपलायनीन सोडलेलें आसा. तेका नजर अंदाज करून लोकांच्या जिवाशी खेळ चाललेलो आसा. आतां हो मेन रोड आसा, होच मेन रोड आसा. ह्या रोडांतल्यान होंडा रोड वता हो जाल्यार होंडा व्हा पळय जाल्यार ते हे सगळें सोकपिटाचें उदक ऑन द वे रस्त्यार सोडलेलें आसा. आनी तें ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 1 किलोमिटर पयस पावलेलें आसा उदक सोकपिटाचें. ज्या जाग्यार रहदारी जाता आनी मोठ्या प्रमाणान, आनी ही घाण सगळी कंप्लीट रस्त्यार आयिल्ली आसा. आमी एक नजर घालया ह्या उदकाचेर. हें उदक खंय पासून पावलां तें. आतां सोकपीट तुमकां दाखयता. ज्या जाग्यार सोकपिटांतल्यान उदक कशें कनेक्ट जालां तें ह्या पायपलायनीक. सोकपीट आसा, तेजी लिकेजीस हांगा आसा रस्त्याक. तशेंच तें उदक पास जालां रस्त्या अंडरग्रावंडांतल्यान आनी तें व्हरोन तर तेका एक ड्रेनेज मारल्या बारीकशी आनी तें सरळ पळय पायपलायनीक व्हरून सोडलां. ही उदकाची मेन पायपलायन आमी तुमकां दाखयल्या ती. इतलो घाण वास मारता की पायपलायनीक पियेतल्या पायपलायनीक हें उदक पास जाल्लेलें आसा. कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा, वॉटर रिसोर्सीस प्लस PWD हेंच्यांनी लायटीचें कनेक्शन, उदकाचें कनेक्शन डिस्कनेक्ट करपाची गरज आसा हांगासरली आनी तुरंत तेजेर कारवाई करपाची गरज आसा. एक CM ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जर अशी हलगर्जीपणा जर करून जर चल्लो जायत जाल्यार लोकांच्या जिवाशी खेळटा हें पूर्णपणे दिसून येयल्लेलें आसा. हेजेर विश्वजीत राणे हांच्यांनी बी लक्ष घालपाक जाय आनी त्याच पद्दतीचो लोकांक सुटावो करून दिवपाक जाय. हें अत्यंत गरजेचें आसा. लोकांच्या जिवाशी खेळचें न्ही, हेजेर लक्ष घालचें जाता तितल्या हितून. आनी सिरियस मॅटर आसा हो खरोखरच लोकांच्या जिवाशी खेळ, वायट खेळ चल्लेलो आसा. ओके, थँक्यू.